आयज आमी शिरलान आसा आणि फाटल्या दिसांनी लास्ट मंथ आमी ह्याच रस्त्याचेर एक मिडिया फायट दिल्ले. आमी सांगलेले की रायट फ्रॉम उपासनगर टू MES ह्या स्ट्रेचाचेर रोडाची परिस्थिती सामकी वायट आशिल्ली. आमी फायट दितगीर आमी तो इशू घेतगीर म्हाका दिसता BJPक मातसो धक्को लागलो. तेंच्यांनी 2 दिसां मागीर एक प्रोटेस्ट काडलो. तांकां बरो रस्तो जाय, तांकां बरो गटर जाय आनी कितें जाय खंय तांकां बरो. आनी त्या प्रोटेस्टान तांच्यांनी लोकल आमदाराच्या कारणान तांच्यांनी नेगेटिव्ह कमेंट्स केले आनी म्हणपाक लागले की लोकल आमदार काम करना. आता जोक कसो आहा, लोकल आमदार जो आहा तेंचोच आहा, BJPचो आहा. लोकल आमदारान तांकां सपोर्ट केल्लो. हे सगळें जातकीर तांच्यांनी एक स्टंट केलो. त्या स्टंटान तांच्यांनी म्हाका दिसता CM प्रमोद सावंताक आपयलो तो MESan दाखोवपाक की तेंचे रस्ते कितले वायट आहा आनी ताका कशे बरे रस्ते जाय. आनी तेन्ना तेंचो प्रभारी, तेंचो BJPचो प्रेसिडेंट, आमदार, ZP सगळे आशिल्ले. पूण हांव विचारपाक सोदता तांकां, तुमी जेन्ना CMाक हाडलो, तुमी सांगता तुमकां बरो रस्तो जाय, तुमी तांकां हायवेच्यान कित्याक व्हेलो? हो रस्तो ना व्हरपाक? हो रस्तो बरो आहा? ZP हांगाच रावता मरे आनी ZP हांगा रावता आनी ताका खबर ना की हो रस्तो कसो आहा तो. तरी पूण तेंच्यांनी ह्या रस्त्याक इग्नोर केलो आनी फक्त डिरेक्टली MES व्हेलो ताका. म्हाका दिसता BJP खंय ना खंय तेंचे जे फेल्युअर जे आसा तेचे तांकां भंय आसा. दे आर समहाव अशेम्ड about the failure in administration, failure in law and order, and failure to also provide basic infrastructure for the people of Kortalim, Zuari Nagar, Sankwal. So, आम्ही पहिले की कशें तांच्यांनी इग्नोर केलो. ते जातकीर DMart थंय तांच्यांनी काम सुरू केलें. आमकांय मातशें बरें दिसलें की बाबा BJP आतां काम करतले. पूण मागीर म्हाका अशें दिसलें आनी लोकांक दिसलें की ते आमचो इलेक्टेड ZP रावता आनी तेणें फक्त आपलो स्टेचाक कितें रब्बल बी घालून ताणें कितें तरी केलो थंय. बाकीचे रस्ते जे आसा तशेंच आसा. सो मागीर आमी आमचे स्वतान इनिशिएटीव घेतलो आनी एज मच एज पॉसिबल लोकांक आमी एक मातसो स्मूथ कम्यूट जावपाक रोड मातसो आमी कॉन्क्रीट घालून दिला. ओन्ली बिकॉज म्हाका दिसता की प्रत्येकदां आमी रोडाचेर उलयता बट इट इज नॉट बिकॉज ऑफ वी वॉन्ट इश्यूज. पण द एक्च्युअल नीड ऑफ द आर इज बेसिक रोड, बेसिक इन्फ्रास्ट्रक्चर. जर हे मेळना जाल्यार म्हाका दिसता ZP जावं, पंच जावं सगळ्यांनी रिजायन दिवन घरान बसपाचें.